हाँ, अशोक तळवणकर वास्कोच्यान कविता सादर करता खरो इश्ट। खरो इश्ट म्हणल्यार सांगाती खास, खरो इश्ट म्हणल्यार सांगाती खास, आपुलकायेन दिवपी सावली, काळखांतल्यान वाट दाखोवपी माऊली। इश्ट म्हणल्यार जसो सूर्य, इश्ट म्हणल्यार जसो सूर्य, सदां लिकलिकपी गिरो, जिवितांत उजवाड फांकपी हिरो। इश्ट म्हणल्यार यादी, इश्ट म्हणल्यार यादी, माये मोगाची लावपी ओड, आयुश्य सदांच दवरपी गोड। इश्ट म्हणल्यार उतर, इश्ट म्हणल्यार उतर, शब्द पाळपाक घेवपी त्राण, इश्टागतीक लागून दिवपी प्राण। इश्ट इश्ट म्हणल्यार खासा भाव, सदांच जगपी दवरून विश्वास, सदाकाळ करपी काळजांत निवास। इश्ट म्हणल्यार गुरू, इश्ट म्हणल्यार गुरू, चूक केल्ल्याची दिवपी जाणीव, पुर्ती करपी जिणेंतली उणीव। खरो इश्ट तो, खरो इश्ट तो, जो सदांच सुखांत आनी दुखांत वांटेकार जावन जावपी जावन आसतलो। खरो इश्ट तो, जो सदांच सुखांत आनी दुखांत वांटेकार जावन आसतलो, जिविताच्या निमणे श्वासा मेरेन पावला पावलार एक साथ चलतलो, इश्टागतीचें नातें निभयतलो। देव बरें करूं।